हाय हॅलो कशें आसा गुड मॉर्निंग. तर आमी जस्ट भायर सरल्या श्री विठ्ठल रुक्मिणी टेंपलां वचपाक. तें आसा दुर्भानगर मिराबाग. हे पळय न्हंय बी कशी भरली आसा पळय. 2-3 दीस जाले सारको पावस पडटा आनी सारकें फुल्ल जाल्या. तरी आतां मातसो पावस कमी जाला. तर हांगा पळय शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू आसा. त्या सायडीच्यान रोड गेले तशें वचपाचें. तर श्री विठ्ठल रुक्मिणी ह्या देवळाची स्थापना श्री भानुदास नाईक भिशी नाईक यांनी 2016 केल्ली. तर मातसो चडाव असो आसा. थंयच्यान आमकां बरो मातसो व्ह्यू दिसलो. पावसान सारकें बरें ग्रीन आनी सारको बरो व्ह्यू बेस्ट. तर मातशें चडाव देवती अशें आसा हांगा. आनी आमी केन्नाच पावना ह्या देवळांक. तर आमी आज मुद्दम भायर सरलीं चलयाच म्हणून आनी तुमकांय बी दाखोवया म्हणून. कित्याक फाल्यां आषाढी एकादशी न्हू, तुमकांय बी बऱ्या पडटलें अशें म्हणून आमी भायर सरलीं. तरी पात आमी हांगा पावलीं. हो बोर्ड आसा मेन एंट्रन्सा कडलो बोर्ड. हो रस्त्या कडेनच आसा श्री विठ्ठल रुक्मिणी टेंपल. थंयच्यान भितर घेवपाचें आनी मागीर आमी थंय एकल्याक विचारलें. आनी मातशी भितर वचपा पडटा तें आमकां खबर नाशिल्ली न्हू, म्हणून आमी एकल्याक विचारलें. तेणें मागीर आमकां सांगलें. थंयच्यान मागीर हो सारको देवळा पर्यंत नॅरो रोड आसा. बारीक आसा. 2 गाडी सुटना थंय मातश्यो अश्यो. स्कुटर बी सुट्टा पूण कारी सुटनात. नॅरो आसा देवळा कडेन पर्यंत. नमस्कार, रामकृष्ण हरी. तर आयज हांव हांगा मिराबाग हांगा श्री विठ्ठल रुक्मिणी देवळां येयल्लें आसा. तर तुमकां खबर आसा की फाल्यां आषाढी एकादशी. तर तुमकां सगळ्यांक आषाढी एकादशीची शुभेच्छा. तर हांगा पळय विठ्ठल रुक्मिणीचें देवूळ आसा. तर हें विठ्ठल रुक्मिणी देवूळ हें दुर्भानगर मिराबाग हांगा आसा. तें कुडचड्या वयल्यान लगभग सारकें एक 5 किलोमिटर अशें आसतलें अंदाजा प्रमाणे. इतली भितर अशें आसा मातशें. आनी मातशें भितर अशें पडटा हें. तर हांगा बस बी कांय ना. तर गाडी घेवन येवपाची स्वताची अशी. कित्याक मातशें भितर पडटा अशें. तर आतां आमी या देवळा दर्शन घेवया. तर फाल्यां 17 जुलय आषाढी एकादशी. तर हांगा फाल्यां 9 ते 12 म्हणल्यार अभिशेक आसतलो आनी सांजचे 6 ते 8 म्हणल्यार भजन आसतलें. तर ह्या देवळाची स्थापना 2016 जाल्ली. तर ह्या देवळाचो अध्यक्ष भानुदास भिशी नायक आनी तो कालच पावल्लो आसा. तो वर्सान वर्स पंढरपूर वयता, पांयवारी वयता. तर तो काल पावल्लो आसा. कित्याक तो फाल्यां सगळें हांगा तयारी करपाक जाय हांगा सगळी आषाढी एकादशीची म्हणून तो पयलीं येता. थंय रावना तो. तर फाल्यां हांगा बरो मोठो उत्सव आसा. परत एकदा तुमकां आषाढी एकादशीची शुभेच्छा.